Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. मैं नहीं मानता हूं कि हमने एग्जाम के लिए पढ़ना चाहिए, गलती वहीं हो जाती है। मैं इस एग्जाम के लिए पढ़ूंगा, फिर मैं इस एग्जाम के लिए पढ़ूंगा, इसका मतलब हुआ कि आप पढ़ नहीं रहे हैं, आप उन जड़ी बूटियों को खोज रहे हैं जो आपका काम आसान कर दे। और शायद इसी के कारण हमारे लिए अलग-अलग एग्जाम अलग लगते हैं, कठिन लगते हैं। हकीकत ये है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं उसको पूर्ण रूप से हम पूरी तरह उसको आत्मसात करेंगे, फिर वो बोर्ड का एग्जाम है या एंट्रेंस एग्जाम है या जॉब के लिए कोई इंटरव्यू या एग्जाम है, कहीं पर भी हो सकता है एग्जाम। अगर आपने अपनी शिक्षा का पूर्ण रूप से एक साक्षात्कार किया है, आत्मसात की है, तो आपको एग्जाम का रूप क्या है वो रुकावट नहीं बनता है। और इसलिए अपने आप को एग्जाम के लिए तैयार करने के दिमाग खपाने के बजाय अपने आप को योग्य शिक्षित व्यक्ति बनाने के लिए, विषय को मास्टर बनने के लिए हम मेहनत करें। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा, प्रधानमंत्री जितलो इन्फ्रास्ट्रक्चर उदरगतीचेर सिरियस तितलोच खंय भुरग्यांच्या फुडारा विशीं। मोटिवेशन फॉर the student, जे परिक्षेक वता परिक्षेचें टेन्शन कमी जावपाक आनी हें टेन्शन कशा पद्दतीन रिजॉल्व करप हाजेर माननीय पंतप्रधान सगळ्या देशांतल्या प्रेस करता। भुरग्यांनी, सगळ्या गोंयभरांतल्या भुरग्यांनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान तांचे आयकून मोटिवेट जावचें आनी परिक्षेचेर कसलेंच टेन्शन न घेता तांच्यांनी विदावट टेन्शन ती परिक्षा दिवची आनी आपलें फ्युचर घडोवचें। सरकारा कडल्यान, म्हाजे कडल्यान ताका खूब खूब शुभेच्छा। Bureau report, Prudent.